हांवें केन्ना इमॅजीन करूं नासलें की हांव अकॉम्प्लिश करतलें म्हणून. खंय गेलें हांव सांगत आसता तांकां, आतां हे टर्मिल्या कटापा जाल्यार कोकस नुसिफेरा. कोणें विचारलें आतां नांव कितें, पयलीं नांव येतलें की सायंटिफीक नेम येतलें, केनस लुपस फिमिलियारस कितें. मागीर तेंच्यांनी म्हणलें म्हाका खबर आसा. हांव मागीर आतां ब्रेकाक गेल्लें तेन्ना खातालें तेन्ना सगळ्यांक सांगलें हांवें, आयज हांवें ओरायजा सटायवा हाडला. आतां ती सगळी म्हाज्या टेबला कडेन गेली, ती म्हणलें आतां एडेन कितें हाडला म्हणून. हय, हांवें उगडलो टिफीन, थंय शीत. सगळी म्हणलें कितें म्हणून. नमस्कार, आयच्या खाशेल्या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. युजली आमी जेन्ना इंटरव्यू करता त्या वेळाचेर आमी आमच्या स्टुडियोन आपोवन इंटरव्यू करता, पूण आयज आमी एक वेगळ्या जाग्यार आसा आनी म्हाज्या वांगडा जे आज मानेस्त आसा ताका पळोवन तुमकां एक म्हण नक्कीच याद येतली, ती म्हणजे मुर्ती लहान पूण किर्ती महान. म्हाज्या वांगडा आसा तेजस शिरोडकर आनी तेची अचिवमेंट म्हळ्यार तेणे 130 सायंटिफीक नेम्स जे आसता ती 1 मिनीट 50 सेकंदान कंप्लीट केल्या, रिसायट केल्या. जाणून घेया ह्या रेकॉर्डा बद्दल आणि तेचे जे चॅलेंजीस असले रेकॉर्ड करपा खातीर तेच्या बद्दल आमी जाणा जावन घेया. तेजस, तुका आमच्या कार्यावळीन आयच्या येवकार. हां, thank you thank you. Welcome to our show. So तुका फर्स्ट ऑफ ऑल कॉंग्रॅच्युलेशन्स की तूं रेकॉर्ड केलो तुजो India world India book of रिकॉर्ड्सान तुजें नांव जाला, परत एशिया एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्सात नांव जाला, प्लस हार्वर्ड हार्वर्ड वर्ल्ड record जाला. सो कशी आसली ही जर्नी आनी कशें दिसता आतां, कशें दिसता तुका? म्हाका हांवें केन्ना हे अभोवाक लायक हांवें केन्ना इमॅजीन करूं नासलें की हांव अकॉम्प्लिश करतलें म्हणून. म्हाजे 2 फ्रेंड आसले, म्हाजे भयणीचे फ्रेंड, की तेंच्यांनी केल्ले वर्ल्ड रेकॉर्ड आनी हांव तांकां म्हणटाली की इतले बरें व्हडलो वर्ल्ड रेकॉर्ड केला तुमी, हांव तुमकां एडमायर करता. आनी तेंच्यांनी ती म्हणलें हय, आनी आतां हांवें केला वर्ल्ड रेकॉर्ड म्हणून आतां दुसऱ्या भशेन दिसता आनी सगळीं म्हाका विश करता आनी खूब अनरियल भशेन दिसता. जेन्ना स्कुलान तूं वर्ल्ड रेकॉर्ड करून जेन्ना फर्स्ट टायम पावले तेन्ना कसो स्टुडंट्स, तुजे फ्रेंड्स कितें रिएक्ट करताले? म्हाज्या फ्रेंडांक कोणाक कांयच खबर नासलें. हे म्हाका रेकॉर्ड 23 मेयान कन्फर्म जाल्लो. अच्छा. म्हाजो सर्टिफिकेट 1 जुलयार येयलो, 2 जुलयार हांवें स्कुलान दिलो आनी मागीर असेंब्लीन तेंच्यांनी सांगलें. मागीर क्लासीन येतकूच सगळीं इतली सरप्रायज जाली, तांकां कोणाक कांयच खबर नासलें आनी तेंच्यांनी खूब सरप्रायज ती लायक थिएटर ती म्हाका येयली म्हाज्या कडेन, तेंच्यांनी म्हणलें की you are my idol, अशें तूं म्हाजें इन्स्पिरेशन आनी तशें म्हणूंक लागलें आनी खूब बरें दिसलें. बरें, हांव स्कुलान म्हणत आसता सायंटिफीक नेम्स. आतां आतां फिल्ड ट्रिपाक गेलें जाल्यार रोड ट्रिपाक गेलें जाल्यार खंय गेलें हांव सांगत आसता तांकां, आतां हे टर्मिल्या कटापा जाल्यार कोकस नुसिफेरा सांगत आसता लायक झाडांचे बीन. आनी म्हूण आतां रेकॉर्ड केला म्हूण सगळीं सरप्रायज आसा लायक. झाडांचे तूं म्हटलें, सो खंयचे खंयचे सायंटिफीक नेम्स तुवें केल्या स्टडी? आतां हांवें आतां हो स्टडी भशेन करूं ना, हांवें आतां म्हाका पेपर घेवन तशेंच केन्नाच स्टडी करूं ना. अच्छा. आतां हांवें विचारलें म्हाज्या मम्माक आनी तिणें म्हाका सांगलें हें सगळें. म्हाका आतां 88 एनिमल्स खबर आसा, जनावर जनावर, आनी 44 नो 86 एनिमल्स आनी 44 प्लांट्स. अच्छा. आतां हे खूब डिफरंट वेरायटीज अशी. आतां एनिमल्सान फीश आसा आनी फीश आसा, बर्ड आसा, सगळें कितें सगळें आसा आनी प्लांट्सान बीन सेम अशें. सो आतां तूं जेन्ना रस्त्यार बी वयता किंवा खंय खंय तुका कुत्रो बी दिसला जाल्यार तूं कितें म्हणून पयलीं? आतां कुत्र्याचे म्हाका आतां कॉमन नेम तोंडाक येत ना. आतां हांवें कुत्रो दिसलो कितें दिसलें कोकस नो केनस लुपस फिमेलियारिस, जाल्यार आतां नाल्लाचें झाड पळयलें तर कोकस नुसिफेरा, आतां माजर दिसलें तर फेलस कॅटस, तेजें सायंटिफीक नेम. आतां ह्युमन बीन दिसलें तेजें नांव होमोसेपियन. आतां म्हाका कॉमन नेम आतां कोणें विचारलें आतां नांव कितें, पयलीं नांव येतलें की सायंटिफीक नेम येतलें. आतां पर्पल ट्रम्प सनबर्ड लॅप्टोकोमा झायलोनिका. आतां म्हाका विचारू कोणें म्हाका आतां एनिमल्साचें नांव सांगूंक सांगलें, म्हाका 80 एनिमल्साचें नांव दी, पयलीं तोंडाक म्हाका सायंटिफीक नेम्स येतले, मागीर कॉमन नेम. ओके, सो मागीर कशी स्टडी केली तुवें की कशें कितें रिवायज भशेन केलें तशें? हय, रिवायज कशें केलें? मागीर थोड्यांक एक एकदां आमकां सादी नांवांच दवरपाक याद एक एकदां प्रॉब्लम जाता, बट तुवें ती कॉम्प्लिकेटेड नांवां सारकी याद दवरली, कशें कितें? हांव आतां 2 वर्सां जालीं आनी अर्दो वर्स जालें आतां शिकता हांव हें, बट हांवें केन्ना रिकॉर्ड करूं म्हणजे तशें स्टार्ट करूं नासलें. हांवें आवड म्हणून. हय, हांवें म्हाजी पॅशन, म्हाजी हॉबी म्हणून स्टार्ट केल्लें. म्हाजी आवड आसली शिकपाक आनी शिकपाचें. मागीर म्हाका न्हू डिफरंट वरायटीजाचे ट्रीज दिसूंक लागले. म्हणल्यार आतां आतां आमी रस्त्यार वयता, कोण पळयता झाडांक बीन इतले खंयचे डिफरंट टायप. आतां मागीर शिकपाचें, मागीर म्हाका डिफरंट वेरिएशन टायप सगळें कळूंक लागलें. मागीर खूब फॅसिनेटेड जालें हांव, पूण म्हाका आनीक शिकूंक लागलें. आतां हांव ह्याच रस्त्यान गेलें तर कोकस नुसिफेरा दिसता, हें नाल, मागीर मँगीफेरा इंडिका मँगो, मागीर सामान्य सामान monkey pot tree, Peltophorum pterocarpum flame tree. आतां कशें शिकलें, आतां थोडीं नांवां आसा की हांव रिलेट करता. आतां लांटाना कमारा, कोंकणीन तांकां घाणेरी म्हणटा. तेंचे कॉमन न्ही वेस्टर्न इंडियन लांटाना, ते रस्त्यार मेळटात, कलरफूल कलरफूल धाकटी धाकटी फुलां, घाणेरी ती. आतां लांटन आनी कॅमरा ती कॉमन नेम न्हू, लांटन आनी कॅमरा, आनी तेजी सायंटिफीक नेम लांटाना कमारा म्हणून तशें याद दवरली. लांटाना कमारा म्हणून तशी ती याद दवरली आनी तशेंच याद दवरता. चडशा भुरग्यांक खबर नासतलें की तुका जे जितले तुका सायंटिफीक नांवां खबर आसा, सगळ्या भुरग्यांक खबर आसची ना. सो असो एक इन्सिडंट जाला ते तुका, म्हणजे तुवें भुरग्यांक सांगलां की आपूण एक हाडलां आनी जर तुका म्हणजे तांकां वळखूंक रेकॉग्नायज जावपाक ना? म्हणल्यार आतां आमी आं, सो हांवें हांव एक दीस हांव कितें केलें, म्हाका आतां सायंटिफीक नेम्स खबर आसा. हांव आतां ब्रेकाक गेल्लें तेन्ना खातालें, तेन्ना सगळ्यांक सांगलें हांवें, आयज हांवें ओरायजा सटायवा हाडला. आतां ती सगळी म्हाज्या टेबला कडेन गेली, ती म्हणल्यार आतां एडेन कितें हाडलां म्हणून. वेगळेच कितें तरी. हय, हांवें उगडलो टिफीन, थंय शीत. सगळीं म्हणलें कितें म्हणून. हांवें म्हणलें रायसाचें सायंटिफीक नेम ओरायजा सटायवा. आनी म्हाजी एक मॅम आसा, तिका, ती म्हाजी सायन्स टिचर. हांव तिका सद्दां वचून सांगता नवे नवे शिकता ते. आतां हांव नवे एवरी डे नवे शिकता ती तिका वचून सांगता. एक दिसान एलिफस मॅक्सिमस इंडिकस शिकले, एलिफंटाचे, इंडियन एलिफंट सायंटिफीक नेम, तिका वचून सांगलें. मागीर ती म्हाका शिकयता नवें. तिणें म्हाका आयकोनिया क्रसेप्स शिकयलें. आनी हांव तशेंच उलयत आसता. मागीर हांव म्हाजी शांत नासता. हांव सायंटिफीक नेम्सान हांव उलयत आसता, म्हणून आतां सायंटिफीक नेम्सान उलयत आसता. आतां म्हाज्या क्लासीच्या भायर झाडां आसा, म्हणून झाडां पळयल्यार म्हणल्यार एक, ओ टेक्टोना ग्रांडीस म्हणल्यार ते टीक ट्री, मागीर मँगीफेरा इंडिका मँगो ट्री. हय, म्हणून तशें आसता, तशें पळयता. मागीर ती म्हाका विचारता. आनी मागीर म्हणलेलें न्हू पयलीं, धाकटें आसतनासून आवड आसा म्हाका. खूब धाकटें आसतनासून हांव कॅटरपिलर हाडटालें घरा आनी बॉक्सान दवरतालें आनी तांकां म्हणल्यार व्हडल्या तेन्ना पळयतालें. आनी मागीर ती बटरफ्लाय जाताली आनी मागीर तांकां सोडटाले. म्हणल्यार ऑब्जर्व करताले तेंचे मेटामॉर्फोसिस, हें फूल सायकल पळयताले. लायफ सायकल. आनी रिकॉर्ड करताले, मागीर तांकां सोडटाले. म्हणून म्हाका फूल खूब आवड आसली. मागीर आनी म्हाजी फ्रेंड बीन मेलेले बटरफ्लाय म्हाका हाडून दिता ती, तांकां खबर इंजर्ड आसा. जाल्लेले? ना ना, हांव मेल्लेले. मेल्ले मेल्ले. आतां अलायव I don't keep, like alive तांकां सोडटा, तांकां आसूं म्हणून. मेल्लेले बीन तांकां ऑब्जर्व कर, लायक ऑब्जर्व, हय, ते मेलेले बीन ते हाडून दिता म्हाका, म्हाका दवरपाक बीन आसा तशें. सो ह्या टॅलंटांतल्यान तूं तुज्या फ्रेंडांक कसो कितें इन्फ्लुएन्स केला? म्हाजी फ्रेंडांक हांव शिकयत आसता, कित्याक हांव शिकयत आसता. आतां बसीन बीन गेलें म्हणत आसतना सांगलें तुका, आतां झाडां दिसले म्हणत आसता, म्हणून तांकां म्हणटा, म्हणून तांकां बीन याद उरता आतां. त्या दिसा म्हाजे एक फ्रेंड म्हणटाले, कोणें तांकां ताका विचारलें केनस लुपस फिमिलियारस कितें, मागीर तेंच्यांनी म्हणलें म्हाका खबर आसा. मागीर तेंच्यांनी तांकां सांगलें की केनस लुपस फिमिलियर कुत्रो म्हणून, म्हणून तशें खबर आसा. मागीर एक म्हाजी एक फ्रेंड आसा, ताका शिकयल्या. ताका आतां 20 स्टार्ट केला ताणें. आतां तेज्या वांगडा वर्बल टेनीस खेळटा. वर्बल टेनीस म्हणजे आतां हांवें एक शब्द म्हणलो आनी मागीर तुवें एक शब्द म्हणलो. आतां तूं आतां एग्जाम्पल स्पोर्ट्स घेतलें, हांवें बॅडमिंटन म्हणलें, तूं क्रिकेट म्हणटलो, फुटबॉल, तशें स्पोर्ट्सान. आतां आतां हें हांवें सायंटिफीक नेम्सान केलें. ताका 20 खबर आसा, म्हाका आज खबर आसा, म्हणून आमी तशी वर्बल टेनीस खेळटाली. ते म्हणटाले हांव म्हणटालें, ते म्हणटाले हांव म्हणटालें, आनी सगळीं कन्फ्यूज आसताली. आनी मागीर दुसऱ्या फ्रेंडा वांगडा हांवें एक रॅप केल्लो. ते बीट बॉक्स करताले आनी हांव रॅप म्हणटालें. हांव डेमॉन्स्ट्रेट करूं शकता. सो लॅपटॉप पेंथरा पॅराडायस, पेंथरा पॅराडायस, फुचा मका मलाडा मका फुचा चोरलेलं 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 कोण, तशें आतां 10 म्हणले हांवें. आतां ते फास्ट म्हणटा म्हणून आनी ते बीट बॉक्स करताले, बुच्चन कच्च, हय, म्हण ते बीट बॉक्स करताले आनी हांवें हे रॅप केल्लो. आमी एक धाकटो रॅप केल्लो तसो फास्ट म्हणून. आनी मागीर म्हाजी फ्रेंड्स तांकां खबर आसा की तेजसाक खबर आसा सायंटिफीक नेम्स, म्हणून कोणाक कितें एनिमल बद्दल विचारूंक जाय ती म्हाज्या कडेन येताली जाल्यार म्हाजी, हय, तशें. खंयचे एनिमल मागीर विचारताले ती? हय, विचारतली खंयचे. स्क्विरल, सपोज आतां स्क्विरल दिसलें हेंकां जाल्यार स्क्विरलाचे विचारताले? स्क्विरल विचारती. थोडे म्हाका खबर आसली कित्याक पयलीं म्हणलें ना हांवें. बरोबर, सारकें. आतां खूब एनिमल आसा. म्हाका फक्त 130 खबर आसा. पूण ती जनरल किंवा हय, हय. मेजरली जी दिसता पळय ती ती म्हणटा. चलत चलत विचारता, ते झाडाचें नांव कितें? हांवें तें कोकस नुसीफेरा, तें आतां नाल, आनी मागीर मँगीफेरा इंडिका. मँगो. मागीर तेंच्यांनी म्हाका खूब विचारलें. हांव विचारता ते सांगता तांकां. तेंच्यांनी म्हाका विचारलें लॅटन कित्याक म्हणून, लॅटनान कित्याक घात नांव म्हणून. आतां लॅटन एक डेड लँग्वेज. आतां लॅटनान कोण उलयना. आतां आतां खंय गेल्यार लॅटनान उलयना, म्हणून ती मॉडिफाय करूंक जायना म्हणून लॅटनान नांव केलां. आतां तुवें फ्रांसाक गेलें आनी विचारलें नाल म्हाका दी, तांकां कितें कळटलें ना? तांकां कळचें ना म्हणून. आनी तेंच्यांनी फ्रांसाच्या लँग्वेजीन तेंच्यांनी हांगा सांगलें फ्रेंचान, आतां म्हाका खबर ना कितें म्हणटा, बट नाल दी तितून आनी आमकां कळचें ना म्हणून. आतां सायंटिस्ट खूब पयलीं ती वांगडा येयली आनी तेंच्यांनी एक युनिवर्सल लँग्वेज केले लॅटीन. तितून सगळे लिव्हींग ऑर्गॅनिजम्साक लॅटीन नांवां दिली. म्हणून आतां आतां तुमी फ्रांसाचे सायंटिस्टाक विचारलें की कोकस नुसीफेरा, तांकां खबर आसतलें की ते नाल. नाल. म्हणून आतां ते युनिवर्सल लँग्वेज. आतां तूं खंय वच आनी विचार मँगीफेरा इंडिका दी, आतां आंबो दितली ती. म्हणून तशें ती युनिवर्सल लँग्वेज. आतां हे लॅटीन शिकता शिकता म्हाका इंट्रस्ट येयलो, म्हाका लॅटीन शिकूंक जाय म्हणून हांवें ड्युओलिंगोर ऍपार लॅटीन शिकूंक लागलें. आतां खूब पयलीं आतां म्हणून हांवें थोडे थोडे वर्ड्स शिकले. आतां सालवे म्हणजे हॅलो, म्हणून सालवे म्हणून हॅलो. म्हणून घरान वयता तेन्ना म्हणटाले आनी सालवे. आनी मागीर भयणीक सोरोर म्हणटा आनी मम्माक मात्यार म्हणटा, म्हणून हांव म्हाज्या भयणीक म्हणटालें सालवे सोरोर म्हणटालें, म्हणल्यार हॅलो भयण. हय, अशें मागीर म्हणत आसताली. मागीर ती पेटणे भशेन जालें सोरोर, मागीर तशें आसतालें. मागीर लॅटन उलयतालें इल्लें इल्लें इल्लें. आतां आसा. आतां म्हाका म्हणूंक जाय म्हाजें नांव तेजस लॅटनान ते एगो सम तेजस जाल्यार मिही नोमेन तेजस. दोनूय एकूच. दोन्ही एकूच, different meaning, like no, same meaning but different word arrangement. Word arrange. So हो रेकॉर्ड जेन्ना तूं करताले तेन्ना सरावंडींग तुजे रिलेटिव्स म्हण किंवा फ्रेंड्सांक खबर आसलें? तांकां खबर आसा की म्हाका खूब सायंटिफीक नेम्स खबर आसा. तांकां केन्ना खबर नासलें की हांव रेकॉर्ड करतलें. हांवें पयलीं म्हणलेलें, हांवें केन्ना स्टार्ट करूं ना की रेकॉर्ड करतलें. हांवें मागीर मम्मान म्हाका मागीर एक दीस विचारलें, आतां इतलें खबर आसा तुका? म्हाका तेन्ना 60 खबर आसलें. खूब व्हडलो लिस्ट आसा तो, 60 सायंटिफीक नेम्स खबर आसा, हितून कितें करतलें तूं? म्हणून तिणें म्हणलें रेकॉर्ड कर. म्हणून मागीर हांव सर्च, हांवें इंटरनेटार खूब सर्च केलें, कितलें वाचलें हांवें, कितें कितें केलें, अप्लाय केलें. तेंच्यांनी खूब टायम लागलो येवपाक तेन्ना, आनी तेंचे आजुनूय रिप्लाय करूं ना. आनी म्हाका 100 म्हणून शिकलें हांव तेन्ना, म्हणून हांवें अप्लाय केलें 60क, पण म्हाका 100 म्हणून येयलें रिप्लाय. तेंच्यांनी रिप्लाय करूं ना म्हणून परत अप्लाय केलें. तेन्ना म्हाका दिसलें ती आनीक टायम लागतलो लायतली, म्हणून हांवें 130 सायंटिफीक घातले आनी म्हाका फक्त 100 खबर आसलें. मागीर एक आठवड्यान तेंच्यांनी रिप्लाय केलें एविडन्स धाड म्हणून. म्हणून म्हाका मागीर हांवें 2 आठवड्यान शिकलें हांव 30 आनी मागीर एविडन्स धाडले आनी मागीर दुसरो दीस येयलो कन्फर्मेशन. सो खंयची खंयची बुकां बी रिफर केला तूं? ना, त्यात म्हणलें मम्मान म्हाका शिकयलां. सगळी मम्मानूच शिकयता? मम्मा शिकयला. मागीर हांवें आतां इंटरनेटार गेलें न्हू, आतां हांव एन हांवें एक पीपीटी केला, तितून कॉमन नेम, सायंटिफीक नेम आनी पिक्चर आसा. तितून आतां सायंटिफीक नेम सोदता तेन्ना दुसरी खूब लिस्ट येता. आतां हांव कावळ्याचें सोदतालें, crow, normal jungle crow macrorhynchos, ते डिफरंट आसा, खूब डिफरंट वरायटीज आसता. आतां हावस क्रो, आतां कावळो दिसता तो कॉर्वस स्प्लेंडस, तो सोदताले तेन्ना दुसरे वेरायटी जाताले. आतां म्हाका 5 क्रोज खबर आसा, हांव सांगता तुका, Corvus splendens, Corvus macrorhynchos, Corvus corax, Corvus cornix आनी कॉर्वस कोरोनी. ती 5 डिफरंट कावळे, सेम कावळे बट डिफरंट स्पिशीज. ओके, म्हणून ते सोदता सोदता म्हाका नवे नवे मेळ्ळे, म्हणून तशेंच शिकत आसा हांव. आनी मम्मा म्हाजी युनिवर्सिटी, गोवा युनिवर्सिटीन असिस्टंट प्रोफेसर आसा झुऑलॉजिस्टान, म्हणून ती तिका बॅकग्रावंड आसा तिचो सगलो, आनी ती म्हाका शिकयता आनी हांव शिकत आसता. म्हणून आतां हांव तिज्या वांगडा खंय रोड ट्रिपाक गेलें, मागीर आमी दोगांय भायर पळयता आनी झाडां नांवां म्हणटा, आनी कोण गाडयेन बसता ती म्हणटा हे कितें उलयता म्हणून. तांकां आवट ऑफ the alien कशें. ओके, सो एक क्वीक एक रॅपीड फायर कसो करता, तुका काही विचारता हांव, तूं म्हाका नांवां तेची सायंटिफीक नांवां सांग. रायस. ओरायझा सटायवा. क्रॅब. स्कायला सरायटा. Coconut. Cocos nucifera. Mango. Mangifera indica. Rose. Rosa rugosa आनी रोजा इंडिका, दोन आसा. दोन आसा. रोजा म्हणजे वायट म्हणजे कशें कितें तें? आतां बोथ आर एक लाल आसा, तशें कलराचे इतलें येना, बट तेंची स्पिशीज डिफरंट आसा. लायक तुका एग्जाम्पल दिता स्पिशीजान, आतां वडाचें झाड घे. ओके, वडान एक वड आसा, मागीर वडाचे डिफरंट स्पिशीज, क्लस्टर्ड फिग एक आसा, एक बॅनियन ट्री आनी क्लस्टर्ड फिग. ती same Ficus, like same genus but different species. आतां तुका सायंटिफीक नेमान जीनस जीनस आसता आनी स्पिशीज आसता. थोडे हितून जीनस सेम आसता बट स्पिशीज डिफरंट. डिफरंट. आतां वडाचे फायकस बेंगलेन्सीस, मागीर फायकस रिलिजियोसा, पिपळ. पिपळ फायकस रिलिजियोसा, बट सेम फॅमिलीन येता ती, लायक सेम सेम जीनसान. So Ficus racemosa, Ficus benghalensis, Ficus hirta, Ficus hispida, Ficus nottu, तशें आसा डिफरंट डिफरंट. वेगळे. सेम जीनस, डिफरंट स्पिशीज. तशेंच rugosa and Rosa indica, Rosa rugosa, Rosa rugosa, different species, same genus. Okay, so शेवटो? शेवटो म्युगेल सिफेलस. कोबरा? कोबरा नाजा नाजा. कुत्रो? केनस सुपर फिमेलियारिस. ओके, सो म्हाका सांग, सगळीं ही नांवां तुका आतां याद आसा, तूं म्हणटा की वेगवेगळे स्पिशीज तुवें आतां पाठ केले. सो हेच्या फुडें जर तुका आनीक जर शिकपाक जाय किंवा आनीक जर तुजोच रेकॉर्ड आसा ती मोडपाची तुजी इच्छा आसा? तर आनीक सोदपाचें. आतां वर्ल्डान 8.7 मिलियन ऑर्गॅनिजम्स आसा. म्हाका फक्त 130 खबर आसा. खूब आसा शिकपाक म्हाका. बट हांवें आतां म्हाका 130 खबर आसा. आतां खूब डिफरंट डिफरंट आसा, हांव शिकता तशें. आतां खूब लायक म्हाका इजी पडूंक जाय म्हणून आतां नवें शिकतालें न्हू हांव. आतां 30 तो म्हाका 2 आठवडे मेळ्ळे न्हू एविडन्स हाडपाचे पयलीं. शिकतना हांवें ते सेम जिनस सोदले, मागीर डिफरंट स्पिशीज. आतां म्हाका पयलींसून खबर आसलें की फायकस बेंगलेन्सीस, फायकस रिलिजियोसा, फायकस रेसिमोस, हें पयलींसून खबर आसलें म्हाका. मागीर म्हाका मेळ्ळें Ficus hirta, Ficus hispida, Ficus excelsa, different species, same genus, different species मेळत आसता. आनी म्हाका सांग, हेच्या फुडले तुजो प्लॅन कितें आसा? म्हाका कितें करूं? म्हाका म्हाजो ओन रिकॉर्ड ब्रेक करपाक सोदता हांव. लायक आतां म्हाका 200 पळोवया जाता. आतां तूं हेच्या फुडें ट्राय करतलें 200 करपाक? 200 करता. आनी म्हाका तुका एक जर मॅसेज ऑडियन्साक दिवपाक जाय आमचें जाल्यार कितें मॅसेज दितलें? हांव म्हणपाक सोदतालें की म्हाका म्हाज्या मम्मान कोणाक म्हाका केन्ना फोर्स करूं ना कोणें की म्हाका फूल लिस्ट हाडून दिवन सांगूं ना की हें कर आनी रिकॉर्ड काय कर म्हणून. म्हाका केन्ना फोर्स करूं ना. हांवें म्हाज्या मनान म्हाजे इच्छा केला तें, आनी हांवें म्हाज्या मनान शिकलें आनी हांवें रिकॉर्ड केला. म्हाजे सगळीं म्हाका सगळीं सपोर्ट करतालीं, सगळीं म्हाका सपोर्ट करतालीं, म्हाका केन्ना फोर्स करूं ना. म्हणून लायक म्हाका एक मॅसेज आसा की तुका कितें करूंक जाय जाल्यार मनासून कर. लायक तुका तुका करूंक जाय म्हणून करूं नाका, लायक मनासून कर कर, मागीर सगळें तुका रिकॉर्ड करूं शकता, जाय तें करूं शकता तूं, लायक मनासून कर. आनी पेरंट्सांक बीन एक हें की म्हाजी फ्रेंड बीन म्हणटाली की ती भिताली तेजी, एक म्हाजी फ्रेंड येयले म्हाज्या कडेन म्हणटाले की ते तेजे पेरंटाक सांगपाक भिताले कित्याक ती कंपेर करतली, आतां तेणें रिकॉर्ड ब्रेक केला आतां तूं बीन कर पूण तशें करूं नाका, म्हणल्यार कंपेर करूं नाका, कंपेर करपाचें ना, लायक आनी फोर्सूय करूं नाका, फोर्स करूं नाका. आतां डिफरंट लोकांचो डिफरंट पॅशन, आतां तूं दुसरे खंयच्याय लोकांक सांग आतां 10 सायंटिफीक नेम्स म्हण, तेंकां कोणाक कळटलें तशें म्हण, लायक स्पेसिफीक दुसरें पॅशन आसा, कितेंय पॅशन आसता तें तितून हें ती बरी आसा तेंच्या पॅशनान, म्हूण तितून तुमी कितें करा तेंचो ते पॅशनाक बेश्टें दवरूं नाका. लायक हांव आतां 100 बीन करून सायडीक दवरूं शकतालें, म्हाजें हॉबी करून दवरूं शकता, बट हांवें रिकॉर्ड केलो म्हणून तें रेकॉग्नायज जालो, म्हणून आतां सगळें खबर आसा तें हांवें रिकॉर्ड केलो म्हाका खबर आसा, कोणाक कळटलें तें हांव इतलें खबर आसा म्हूण तें. खरेंच तुवें म्हटलें की फोर्स करूं नाका, पेरंट्साच्या वाटेंतल्यान फोर्स करूं नाका आनी भुरग्यांच्या वाटेंतल्यान कंपेर पॅशन आनी पॅशन आपलो फॉलो करा. खरीच बरी गजाल. आनी म्हाका तेच दिसता की पेरंट्सान आपल्या भुरग्याक फोर्स केल्या पेक्षा भुरगे प्रत्येक भुरगो आसता तो स्पेशल आसता आनी प्रत्येकाच्या भुरग्यां भितर वेगळे टॅलंट आसता, ते ओळखपाची गरज आसा, तांकां संदी दिवपाची गरज आसा. आयची जी भुरगीं आसा ती खरीच आमी जाणा की टॅलंटेड आसा, फक्त तांकां एक प्लॅटफॉर्म मेळ्यार पुरो. सो तूं आपले आमच्या कार्यावळीन येयलें आनी वेळान वेळ काडलो तुजो, thank you तेज्या खातीर तुका. Thank you तुमकां. तुज्या तुवें जशें म्हटलां की फुडें तूं आपलो वर्ल्ड रेकॉर्ड मोडपाचें आसा, नक्कीच तूं तो करचो आनी परत एकदां तुका मेळटलें आमी तेन्ना. सो तुज्या फुडच्या तुज्या वाटचाली खातीर all the best. Thank you. Thank you.